सो हॅलो हाय एव्हरीवन, वेलकम टू माय न्यू व्हिडिओ. आणि कशे आसा तुम्ही सगळी? आय होप की तुम्ही सगळी बरी आसतली म्हणून. आणि आयज हांव घेवन येयला तुमचे खातीर एक एक्सायटींग न्यूज, एक एक्सायटींग खबर. ती म्हणजे हांवें एक चॅनल ओपन केला यूट्यूबाचेर, जेचें नांव जावन आसा इन्स्पायर विजन बाय संगीता. आणि त्या चॅनलाचेर तुमकां कितें पळोवपाक मेळटलें तर त्या चॅनलाचेर तुमकां पळोवपाक मेळटलें गायज एक म्हणजे म्हाजी पर्सनल जर्नी, म्हणजे डेली ब्लॉगींग जेका आमी म्हणटा तशें डिटेलान तुमकां पळोवपाक मेळटलें. इंस्टाचेर जर आमी पळयता ते शॉर्ट पळयता तुमकां डिटेलान पळोवपाक मेळटलें. आनी सेकंड पळोवपाक मेळटलें मोटिवेशनल स्टोरीज, थॉट्स आनी खूब कितें. सो गायज तुमी रेडी आसा पळोवपाक आनी न्यू चॅनलाचेर येवपाक आनी म्हाका कनेक्ट जावपाक? तर तुमी नक्की येयात, पळयात आनी नक्की तुमी चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात गायज. लायक शेअर करपाक विसरूं नाकात. हो चॅनल हांवें फक्त ह्या खातीर ओपन केला की जेणे करून हांव तुमकां क्लोजली कनेक्ट जातलें आनी तुमकां म्हाजी जर्नी कळटली आनी जें म्हाज्या मनान कितें आसता, कितें कशें स्टोरीज किंवा म्हाका कितें सांगपाक दिसलें की हांव तुमकां डायरेक्टली कनेक्ट करपाक शकतलें. सो जर तुमकां म्हाजे विडियोज डेली पळोवपाक जाय, डेली तुमकां नोटिफिकेशन्सार येवपाक जाय जाल्यार तुमी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका गायज. आनी पळोवपाकूय विसरूं नाका गायज विडियोज. तशेंच हेचे तुमकां धाकटे रिल्स हांव हेचेरूय घालतलें, इंस्टाचेरूय. सो आमी दोनीय कडेन मेळटली, इंस्टा आनी यूट्यूबाचेर. बट यूट्यूबाचेर आमी डिटेलान मेळटली आनी इंस्टाचेर आमी शॉर्टली म्हणजे आमचे रिल्स आसतले. सो तुमी पळोवपाक विसरूं नाका. आनी म्हाका खरेंच खोशी जातली इफ जर तुमी येवन लायक शेअर बरोबर कमेंटूय केलें जाल्यार, सबस्क्रायबूय केलें जाल्यार. सो लायक करा, शेअर करा आनी कमेंट करपाक विसरूं नाका गायज. आनी हांव मेळटा तुमकां रोखडेंच फाल्यांसून नेक्स्ट व्हिडिओन. तोपर्यंत बाय बाय.